Welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. With budgets blown out of proportion and construction ongoing for years, residents of Kepen demand answers over new police station. Local leaders from Kalangut allege panchayats and police disobeying High Court orders threatened to take Sarpanch and Secretary to court over dance bars and questionable spa within the village. Now for the news in detail. Residents of Kepen are calling for a new police station in their area. But what's driving this demand? Let's turn to our reporter Ramesh Naik Raut, who has the details. आज आमी आसात ते केपे आसात आणि आज परते तुमकां आमी केपेची जे पुलीस स्टेशनाची काम जे आसा हे कशें बंद आसा आनीक हे कशें करून चालू करपा जाय आनीक किती लोकांक त्रास जाता हे तुमकां आमी दाखयता आनी त्याच बरोबर हांगा जे स्थानिक लोक आसात जे लोकांक खुबशे त्रास जातात आनी त्याच बरोबर ह्या लोकांनी जे डिमांड केल्लो की हे पोन्ने पुलीस स्टेशन जे केपेचे आसा ते कादय म्हणटाले आनी सगळे लोकांक हांगा भितर हाडून उडयताले त्या कादयेक बेगीच्या बेगीन नवो साज मेळटो नवे पुलीस स्टेशन जावत म्हण ह्या लोकांनी मागलेले त्यांच्याच कडेन आज आमी विचारून घेवया की ह्या पुलीस स्टेशना खातीर तुमकां किती त्रास जाता तुमी किती मागले ते कित्याक जे आमकां खबर आसा त्या प्रमाणे ह्या पुलीस स्टेशनाचो 4.5 कोटयांचो जो टेंडर जाल्लो पूण आतां आनीक एक्स्ट्रा आनी 8.5 कोटी लागतात हेजेर खंय तरी गंभीरान विचार करपा जाय आनीक आमी सरकारा कडेन मागतात की बेगीच्या बेगीन सरकारान लक्ष घालचें आनी हें पुलीस स्टेशन जें आसा हें बरें करचें ताकी जे हँडिकॅप लोक आसात जे सिनियर सिटीजन आसात ह्या लोकांक खंय तरी जे आतां पुलीस स्टेशनात थंय वचपाक खूब त्रास जातात म्हणूनच आज ह्या लोकांनी मागणी केल्या की हें पुलीस स्टेशनाचें काम बेगीच्या बेगीन कमेस करचें आनी आमकां रिलीफ दिवचें म्हणून पळय सगळ्यां पयलीं हांव सांगपाक सोदतां आमची पळय कादय पळय आनी ती पुर्तुगेज टायमार साकून केपेची कादय म्हणटा ती फामाद आनीक हें पुलीस स्टेशन नवी जावचें अशें म्हणून सगळ्या पयलीं हांवें न्यूज हाडलो कितलीं वर्सां पयलीं आनी तुवें घातलेलो न्यूज कळ्ळें तर तेजे उपरांत हेजें काम कमी जालें हेजें टेंडर जालें हांवें आयकलां 4.5 कोटीचें टेंडर म्हणून तें आनी तें काम चलतालें वेवस्थीत चलतालें केन्ना हांव अशें पळयतालो आनीक आतां तें सडनली स्टॉप आसा आयकोंक आयलां की इंजिनियरान सॉयल टेस्टिंग करूना म्हणून आनी वयल्यान आतां कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा की आनी 8 कोटयेचो डिमांड आसा आनी 8 कोटी जाय पयशे पावना म्हणून म्हाजें इतलेंच आसा क्वेश्चन की जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक खबर ना बाबा हे टेंडर पळय तुमी काडटना कंप्लीट करून दिवपाचें अशें म्हणून पयलीं खबर ना बाबा तुका 4.5 कोर्सांक तें पुरवडटालें काय ना तें तुवें पयलीं करपाक जाय आशिल्लें नाजाल्यार तुवें तें टेंडर घेवपाचें न्ही आनी इंजिनियराक खबर ना आतां पळय टायम बीन टेम्पररी पुलीस स्टेशन आमचो शिफ्ट केलो थंय हांगा सेंट फ्रांसीस कॉलनी ते सायडीन ती लोकांक कितली त्रास जाता म्हाका कितले जाणी विचारता पुलीस स्टेशन खंय काय म्हणून ओके ब्रिज काडून मागीर तांकां डायरेक्शन दिता थंय घुसपतात वचून आमोण्या रोडाचेर कळ्ळें तर आमचे एक डिमांड आनी अपील आशिल्लो की हो पुलीस स्टेशन आमचो बेगीन जावचो कित्याक हांगा हे खूब वर्सां हांगा कितले पुलीस ऑफिसर आयले कितलेशे रिटायर जाले खूब त्रास काडले तेंच्यान हांगा बसपाक सारकी फेसिलिटीज नाशिल्ली पीआयच्या कॅबिनाक बीन तरी पूण त्यांनी कितली वर्सां अशीच काडली तर एक फूल फ्लॅज पुलीस स्टेशन जावचें अशें म्हणून एक डिमांड आशिल्लो आमगेलो आनी हें काम वेवस्थीत चलतालें आनी आतां म्हाजो रिक्वेस्ट आसा की जाता तितले बेगीन हाजेर आमचे होम मिनिस्टरान हाजेर लक्ष घालचें कित्याक काय म्हणल्यार डिसेबल्ड सिनियर सिटीजन असे लोक वयतात तांकां त्रास जाता आनी पुलीस स्टेशन म्हणजे कितें आसा पयलीं लोक येताले बस स्टॉप आसा आमचो हांगा बसीन देंवताले आतां 3 म्हयने पयलीं एक बायल आनी एक चली हांगा आयली हांगा पुलीस स्टेशन म्हणून हांगा देंवली हांव बँके आशिल्लो म्हाका ती मेळ्ळी मागीर हांवें तांकां धाडलें पुलीस स्टेशन शिफ्ट केला म्हणून खुबशा लोकांक खबर ना पुलीस स्टेशन शिफ्ट केला म्हणून तर हांव कितें म्हणटा टायम बिंगा भितर हें काम कंप्लीट जावपाक जाय म्हाजो रिक्वेस्ट आसा आमचे गोंयचे होम मिनिस्टरा कडेन आमचे सीएमा कडेन हाजेर मातशें लक्ष घालचें तशेंच आमचो केपेंचो आमदार बाब एल्टन डिकॉस्टाकय हांव रिक्वेस्ट करता मातशें हेजेर फुडाकार घालचें आनी जाता तितले बेगीन कंप्लीट करचें एक सिनियर सिटीजनाचे विचार केलो जाल्यार खूब दुखाची प्रश्न जावन आसा
ह्या सिनियर सिटीजनाक जरी तर आतां ह्या पुलीस स्टेशनार शिफ्टिंग केलां थंय वचपाक आनी येवपाक तांचे कडेन हें घडचें ना कित्याक खूब भितर पडटी हें आनीक म्हाका दिसता ते सिनियर सिटीजनांचे तरी विचार करून आतां तरी हे 5 वर्साचें काम म्हणटा आमी सारकी स्लो जाल्लें आसा तें ताबडतोब स्टार्ट जावपाचें अशी मागणी आसा. कितले पयशे घेता थंय वचपा लोकां कडच्यान म्हाका दिसता हांगच्यान केपेंच्यान आतां आसता थंय पुलीस स्टेशनार वचपाक कमी म्हळ्यार पायलट मारतले एक 100 रुपया तर जाय आनी रिक्षा करून वयतले जाल्यार 250 रुपया तरी आमकां पडटले वेटिंग रावचें पडटलें. आनी ह्या सिनियर सिटीजनाक आनी जाणटे मनशाक आनी कोणूय भायल मनशां देखून तें भितर पडटा हेका लागून जाता तितलें ताबडतोब हें काम सुरवात करपाक हांव आमच्या गोंयच्या होम मिनिस्टराक CM साहेबाक एक रिक्वेस्ट करता प्रमोद सावंताक जाता तितले ताबडतोब ह्या कामाचेर लक्ष घालचें आनी सुरवात करची. तेच भशेन आमचे स्थानीक आमदार आसात बाब वेल्टन आनी हेजेर लक्ष घालून जाता तितले ताबडतोब CM कडेन उलोवन ह्या तोडगोक सुदारू करची म्हूण मागता. Ramesh Naik Rawat and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. Known for its vibrant tourism, areas like Kalangut and Baga are now grappling with a darker side, the rise of dance bars and allegedly unethical spas. These establishments are triggering concerns about the region's identity and ethical boundaries. Here's more. Goa's northern coastal belt, a hub for tourists from around the globe, is under scrutiny for its growing number of dance bars and questionable spas. Residents and local leaders are raising alarms, calling these establishments a threat to Goa's cultural ethos and community values. Kalangut and Baga, areas famous for their nightlife, are at the center of the controversy. And the issue, some say, stems from lack of action from local authorities and police. कांय दीस पयलीं कोर्टाच्या ऑर्डरीर पंचायतीन एक डिमोलिशन ऑर्डर एक्झिक्यूट केल्ली. तो क्लब ताओ खबराड आसा पळय तो मोडटा थोडे दिसांनी काम बंद जालें डिमोलिशनाचें. तेजे उपरांत आमी जेन्ना तिकडे वयताले तेन्ना थंय एक शॉकात गजाल दिसली आमकां ते परतून मारून काडटा पळय ते. आनी ते पळोवन आमी पंचायतीन कंप्लेन केली कित्याक जी वस्त जो स्ट्रक्चर डिमोलिश कर म्हटलेलो तो अर्दो थांबलो आनी ते परतून बांदपाक कितें तरी कॉमेस केलें तेंच्यांनी. तेजे उपरांत आमी एक कंप्लेन केली पंचायतीक व्हिडिओ आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायताक की इलिगल काम चालू आहा म्हणून. म्हाका दिसता तें काम अजुनूय चालू आहा. आमी कंप्लेन केल्ली 2 डिसेंबराक आनी आयज तारीख 10 डिसेंबर आनी तें काम अजुनूय चालू आसा. प्रेस माध्यमांतसून हांव सांगूंक सोदतां सरपंच जोजफ सिक्वेरा आनी सेक्रेटरी अर्जुन वेली हें जें कितें चल्लां तें जर तर तुमी ती ऑर्डर एक्झिक्यूट करना ह्या 2 दिसांक जाल्यार आमकां तुमकां दोगांयकू हायकोर्टान तुमच्या नांवान आमकां MCA मूव करची पडटली. कित्याक जे मोडपाक सांगलेलें तें बांदता आनी तुमी 10 दीस जाले एक्शन घेयना. कोण कोणाक सांबाळूंक सोदता तो आमकां कळना आनी हे कालांगूटच्या जनतेकूय कळोंक जाय की कोण कोणाक सांबाळूंक सोदता पळय तो हांगा. सगळ्यो गोश्टी जर तर आमी ओव्हरलूक केल्यो जाल्यार कालांगूट जी हाती भायर गेला ती हातीन केन्ना जेवची ना. मसाज पार्लरां आतां डॅन्स बारां हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सील केली. सो आतां मसाज पार्लरां फ्लरिश जावंक लागल्या. एकान एक नेई लायसनां दिवंक लागल्या नेई येयत आहा थंयसर. सो आतां हांगासर कालांगूट आमच्या आदले 9 तार आसले पळय रेस्टॉरंट नायका वाड्यार थंयसर एक मसाज पार्लराचें सद्या आतां काम चालू आहा. हें काम आतां चालू जाल्लें म्हाका दिसता 7-8 म्हयन्या पयलीं चालू आसलें तें. तेन्ना हांवें तेजेर कंप्लेन दिल्ली आनी कंप्लेन दिल्या उपरांत सेक्रेटरीन इन्स्पेक्शन केल्लें अर्जुन वेलीप आमचो आनी म्हाकाच मागीर तेका हांवें इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मागलो तेन्ना म्हाका इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिल्लो तेणीन. पूण भितर कितें चल्लां पळय तें म्हाका कांय इन्स्पेक्शन रिपोर्टान दिवं ना तेणीन. फकत म्हाका दिल्लें तेणीन भायरसून तेणी हें केलां मातशी शेड खंय घातलें आनी हें केलां म्हणून ती इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिल्लो आनी मागीर तेच्या उपरांत तें काम बंद जाल्लें. सो हांव सजमालो तें हें केलें म्हणून तें बंद केलें म्हणून. पूण आतां परत चालू जावंक लागलां आनी हांवें आयकलां थंयसर ते थोडे नोटोरियस क्रिमिनल जे ते आमच्या डॅन्स बारांनी इनवॉल्ड आसले पळय आनी अजुनूय आहा पळय ते थोडे हितून आतां भितून सरल्या म्हणून. आनी ते डायरेक्ट चॅलेंज करता हांवें की कोणूय येवनी केदोय मनीस येवनी आमी लायसन्स घेवन दाखयतले म्हणून. आतां हितून आतां पंचायतीचो कितें रोल आहा तो म्हाका खबर ना. पूण आतां पंचायतीक तर ती खबर ना तर की हांवें चल्लां म्हणून थंयसर जाल्यार पंचायतीन तेजेर मातशी बेगीन एक्शन घेवची आनी तेका बेगीन चॅक करचें.
Niriksha Gaukar, Subhashish Govekar and Sanika Nagvakar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather. The cyclonic circulation over the Bay of Bengal is now positioned off the Sri Lanka coast and is expected to move towards the Tamil Nadu coast in the coming days. However, no impact is expected in Goa, unlike Cyclone Fengal, which brought light showers to the state. Looking ahead to Thursday's weather, temperatures will remain stable at 33 degrees Celsius during the day and 24 degrees Celsius at night, but it might feel slightly cooler due to a drop in humidity. Light winds could also bring some relief in the afternoon. A word of caution for commuters: dense fog is expected during the early morning and late night hours, which could reduce visibility and make roads dangerous. Stay vigilant, drive carefully, and use fog lights if necessary. Milder weather ahead this Thursday as humidity drops. Partly cloudy skies forecast for next 2 days. Maximum and minimum temperatures on Thursday 33 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Foggy conditions predicted for Thursday morning and night. No warning issued for boat owners near Goa coast. Bureau report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube, Goa 365 TV. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.